हांव रंजीत पार्सेकर, शिवोलीम कॉन्स्टिट्युन्सी RGB ब्लॉक प्रेसिडेंट. सो तशें तुमी जाणा आसतले आमी आयज शिवोले खातीर आमचे 2 कॅन्डिडेट घातले आसा. एक आसा शिवोले जयेंद्रन बांदोडकर आनी तसोच आमी अंजुना सायडीन घातलो आसा मायकल केरोज उर्फ मेंगेल केरोज. सो तुमी जाणा आसतले की आमी आयज शिवोलेन कशे आमचे शिवोले खातीर झगडात आसा. हे आमचे दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा पळय हे आमी तुमकां आमच्या शिवोलेचे मतदार संघान हे अशे एक आमी आमचे टिमीन आमी एक वेंचून काडलेले आहा भुरगे आनी आमचे तशेंच आमचे पार्टी प्रेसिडेंटाचे बीन तितून आमकां खूब सपोर्ट आसा. आनी आमची पार्टी जी आसा पळय ही आमकां बरे हितून आमकां तेंकां जशें आमकां बाकीचे पार्टये भाशेन जे तेंकां कांयच हें ना. फक्त तेंकां आसा की लोकांक डायवर्ट करपाचें आनी हे ते अशें तेंचें हें आसा बाकीचे जे हें आसा पळय. पूण आमकां आमची ही जी पार्टी आहा रिजनल पार्टी ह्या पार्टीसून आमी कितें बरें शिकले आनी कशें गोंया खातीर जावं गांवा खातीर आपल्या वाड्या खातीर हे झगडपा खातीर आनी ग्राम सभेन एटेंड करपाचे जावं बाकीचे कशें कितें हें करपाचें ते शिकयले. आनी आयज आमी आमच्या आख्खे शिवोलेन इतके इश्यू घेतले जावं रोडाचो जावं दोंगरा खातीर जावं बारीक बारीक एक CRZ खातीर जावं आमी फक्त प्रेझेंटली अंजुनान गेलेले आमी आमचे सांगचे म्हळ्यार अंजुनाचो जो कॅन्डिडेट आहा मायकल केरोज तेजेर FIR पडलेली आसा हे गोश्टी खातीर. इवन म्हाजेर बीन पडलेले आसा. बाकीचे आमचे जे पार्टी मेंबर्स आहा आमचे शिवोले टिमींतले ते मेंबरांचेर आमचे टिमीच्या रेवन्यूचेर कंप्लेनी पडल्या FIR सांगचे म्हटल्यार. सो म्हयन्याक आमचेर एक ह्या MLAन आमचेर शिवोलचे जे MLA प्रेझेंट MLA जे आहा पळय तिलारी लोबो तेणीन आमचेर FIR घातली कित्याक आमी हे गांवा खातीर झगडटाले म्हणून अंजुना सारक्या आमच्या दर्या खातीर रिटर्निंग वॉला खातीर. सो अशे वेगवेगळे इश्यू आमचे शिवोलेन आमचे गार्बेजी खातीर आमचे भुरगे झगडटात जावं झरी खातीर झगडलेले हॉस्टेलान आमी आमचे जयेंद्र बांदोडकर आमी आमचे पार्टी प्रेसिडेंटा वांगडा जावं बाकीचे कसले कसले इश्यूज आमी सगळे हायलायट करीत आसा झगडत आसा. सो लोकांनी चिंतूंक जाय आमी इतके जर करता हे आमी कोणा खातीर करता. आमचे जे रेव्होल्युशनरी आमची शिवोलची टीम जी आमची गोंयभर आख्खी आमची रेव्होल्युशनरी एक कोणा खातीर झगडटा. हे झगडटा हे आमी आमचे गोंयकारा खातीर तुमच्या खातीर. आयज आमचे अस्तित्व खंय पावलेले आसा लोकांक आमकां आमी जेन्ना डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता जावं आमचे शिवोलेनी हांव विजीट करतालो मदीं मदीं आमचे हांव अंजुनान मोस्टली कितें जातालो हांव आसगांव ना म्हणटकूच हांव ते सायडीन आमचे अंजुना सायडीनूच आसतालो. मदीं मदीं आमचे शिवोलेन बीन येतालो हेंच्या वांगडा आमच्या भुरग्यां वांगडा रेवन्यूच्या वांगडा. सो आमी आमची कॅम्पेन पयली की आमकां लोक रावलेले आमचे हे आमकां लोक सदी विचारले तुमी कॅन्डिडेट घालता काय ना. आमकां इलेक्शन डिक्लेअर जावच्या पयलींच आमकां 2 म्हयने 2.5 म्हयने आमकां लोक विचारता तुमी कॅन्डिडेट केन्ना घालता तुमी केन्ना घालतले कोण तुमचे कॅन्डिडेट. सो आमी कितें आसले आमचे पार्टी आमच्या टिमी मदीं डिस्कशन काय जावंक जाय म्हणून आमी कोणाक काय सांगनासले. जेन्ना आमी इलेक्शन लागीं पावता पावता आमी लोकांक सांगूंक लागले की आमी घालतले आमकां मातशें टायम दियात आमी सांगता तुमकां. सो आमकां लोक रावलेले आनी आमी मागीर जेन्ना कॅन्डिडेट घातले तेन्ना लोक आमचे खूश जाले आनी आमी जेन्ना घरा घरान पावताले तेन्ना आमकां असो प्रतिसाद गावलो की लोक आमकां रावलेले. आनी आमकां ह्या व्हिडिओ माध्यमांतल्यान हांव जे आमकां वेल विशर आमचे आहा तेंकां हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक सांगचें म्हटल्यार तेंच्यांनी आमकां असो सपोर्ट दिला की बाबा चल तुमी फुडें सरा. आनी आमी ते चिंतूंक नासलेले की आमकां ते लोक आयज सपोर्ट करतले. सो ते पळयता आसतले आनी आमकां खरें मनांतल्यान आमकां तेंच्या खातीर बरें दिसता आनी आमी तेंचे कडेन अपेक्षा दवरता की फुडें 27 सुद्दां आमकां तुमी असोच तेंको दिवपाचो. कित्याक आमी चिंतूंक नासले की हे लोक आमचे शिवोलचे लोक जे आमकां आमी तेंकां दिसताले की आमकां दिसता की एक टायम आमकां हे रावचे ना आमच्या वांगडा आमकां सपोर्ट करचे ना आमकां अशें दिसतालें तेंच्या खातीर. पूण आयज कितें वेगळेंच पळोवंक गावता कित्याक जे तर्फेन आयज आमच्या गोंयाचेर एटॅक जाल्लो आसा जावं आमच्या शिवोलेचेर एटॅक जाता ते पळोवन तेंकाय कळ्ळें की आमची खंय तरी चूक जाल्या आमी वेगवेगळ्या मनशां वांगडा वावरता म्हणून तर आमकां हे असो आयज घातक जायता. आनी ते घातका खातीर आमची एकूच जी रिजनल पार्टी आहा ही झगडटा म्हणून तेंकाय जे पटलेलें आसा. आनी आमकां बरें दिसलें की तेंकां अंडरस्टँड जावन आयज जर ते जर आमकां अशें सपोर्ट करता म्हणून आमकां मनाक आनी आमकां आनी उमेद येयली आनी आमी नेटान काम करता. आनी आमी तेंचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता तुमकां पांयां पडून सांगता की तुमी अशेंच आमचे कडेन आयज जशें तुमी आमकां सपोर्ट दिला तेंको दिला तशेंच फुडले 27 सुद्दां इलेक्शन आसा तेच्या फुडले इलेक्शन सुद्दां तुमकां आमकां तुमचो हातभार जावो आनी हेज्या पेक्षा आनी नेटान तुमचे आमकां हे जाय. सो आमचे
एक रिक्वेस्ट आहा तुमचे कडेन, आमचे शिवोलेम जावं बाकीचे आमचे गोंयभर जे आमचे कॅन्डिडेट घातले आहा, तुम्ही तांकां मोठ्या संख्येन व्हड संख्येन तांकां जिखोवन हाडात. कित्याक हे जर आमचे हो आमचो ग्रास रूट, आमकां सदींच आमचे थोडे लोक सांगता की तुमी ग्रास रुटान देंवात. सो आमचो हे ग्रास रुटान आमी देंवतात. तुम्ही आमकां हातभार दिया, आमकां तुमचो सपोर्ट जाय. तुम्ही जर आमकां डिगी दिशात जाल्यार आमचे हे कॅन्डिडेट भितर वचून आमचे आज हे कॅन्डिडेट झगडटले आनी तुमच्या खातीर झगडटले. कित्याक आयज हे जे चल्लां पळय तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतात. आयज मायग्रंट आमच्या हितून आतां झेडपी बसले, फाल्यां एमएलए जातले. आतां 8-9 कॉन्स्टिट्युएन्सी अशी आहा की तितून 12,000, 10,000, 15,000 असे लोक मायग्रंट वोटर आहा. आणि ते जर फाल्यां जिखून येयले फाल्यां आमचे हे लोकांक घातक आसा. सो तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी आमकां मोठे संख्येन जिखोवन हाडा. आमचे हे जे कॅन्डिडेट घातले ते आमचे शिवोलचे जयेंद्र पादोलकर, तसोच आमचो मिंगेल केरोज उर्फ मायकल. देव बरें करूं.